ऑब्जेक्ट ओ जो आसा वो पॉइंट ओ आसा हांगसरल्यान एक रे ऑफ लायट स्ट्रेट गेल्या ही दिसता तुमकां रे स्ट्रेट गेल्या इट पासेस थ्रू ऑप्टिकल सेंटर आता ऑप्टिकल सेंटर नॉर्मली ओन रिप्रेझेंट करता पण ऑब्जेक्ट ओ घेतला म्हणून हांवें पी बरयला स्ट्रेट पास जाली आनी अशी कितें रे ऑफ लायट पास जाली आमकां इमेज फॉर्म जावपाक दोन रेज जाय सो सेकंड रे जी आसा ती अशी पास केल्या ऑन दी सर्फेस कॉन्वेक्स सर्फेस आसा ह्या पॉइंटाचेर एमाचे कडेन पावली आता इन्सिडेंट रे अशी आसा इन्सिडेंट रे आनी नॉर्मला मदीं जो एंगल आसलो दॅट एंगल ऑफ इन्सिडन्स आता नॉर्मल म्हळ्यार कितें लायन थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर लायन थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर कितें जातली नॉर्मल हांगा बरयलां नॉर्मल नेक्स्ट थिंग ही जी लायट आसा जेन्ना रेअर टू डेन्सर मिडियमान वतली त्या टायमार रे जो आसा दॅट वील टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड जातलो टुवर्ड्स नॉर्मल सो नॉर्मल पाथ कशी आशिल्ली अशी पूण ती बेंड जाली टुवर्ड्स नॉर्मल नॉर्मल हांगा आसा सो ह्या सायडीन बेंड जाली आनी अशी येयली आनी हे दोनी रे ऑफ लायट इंटरसेक्ट जावन हांगा इमेज फॉर्म जाले